अनुसूचित जमाती एसटी राजकीय आरक्षण कायदो लागू करपा खातीर केंद्र सरकारान जारी केलेल्या ऐतिहासिक अधिसूचनेचे गोयेचे मंत्री सुभाष फळदेसाई हांणी स्वागत केला. हो निर्णय म्हणजे गोयांतल्या अनुसूचित जमात समाजा खातीर एक व्हड आणि महत्वाचो टप्पा असं तांणी म्हणलंय. ह्या निर्णयाक लागून एसटी समाजाक त्यांचो हक्काचो राजकीय न्याय मेळतलो असो विश्वास तांणी उक्तावला. हांव जरी आमदार सांगे मतदारसंघाचो आसलो जाल्यार आमी ते वेलकमच करतात. कारण जर एखादे वेळ ह्या समाजाचेर केन्नाय अन्याय जाता, इतर समाजाच्या एखादे वेळ उमेदवाराक आमदाराक ते समजना जाल्यार चड तांकां तें समजुपाक शकता. अपेक्षा आसा इतकीच की त्या पद्दतीन आमकां नेतृत्व मेळपाक जाय आनी ते नेतृत्वाक न्याय दिवपा सारखे आमदार जावपाक जाय, जेणे करून सर्वांगीण विकास जावपाक भर पडटली. सो ओवरऑल ह्या डिसिजनाचे आमी वेलकम करतात. म्हाका भारतीय जनता पार्टीच्या जाग्याचेर आमकां हें करतले. हांवें भारतीय जनता पार्टी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयल्लें आसा की म्हजे जर खंय गरज लागतली जर जायत जाल्यार म्हाका तुमी खंय सांगता त्या जाग्याचेर तिकेट दिवपाचें ताचेर हांव लडोवपाक तयार आसा. जायना जर जाय जाल्यार संघटन कार्य आसा किंवा बाकीचें कार्य आसा तातूंत भितर हांव वावून घेतलो. कारण आम फक्त आमदार जावनच कितें तरी हें करतले अशें कांय ना. देशाची सेवा करपाक जाय, पार्टीची सेवा करपाक जाय जाल्यार आमकां जी जबाबदारी पार्टी दिता ती पार्टी घेवन वतले. पूण म्हाका पूर्ण खात्री आसा की पार्टी खंय ना जाल्यार खंय आमकां एकोमोडेट करतली. जाणे करून हांवें म्हजे ज्या कारकिर्दीन भितर म्हज्या मिनिस्ट्री पसून दिली सांगे मतदारसंघ हो इतलो व्हडलो मतदारसंघ, त्या मतदारसंघातल्या शेवटच्या मनशापर्यंत सुविधा पावोवपाचें म्हज्या कारकिर्दीन भितर हांवें काम केल्लें आसा. ते मागीर साळजिणी जावं, ते कल्ला जावं, काजू कट्टव जावं, काजूर जावं किंवा मानगाळ जावं किंवा कुडव जावं, वेर्ले जावं, ह्या भागांनी रस्ते नाशिल्ले, वीज नाशिल्ली, पाणी नाशिल्ली, ह्या भागांनी पावोवपाचो प्रयत्न पयले फावटी हांवें ग्रामीण भागांपसून केल्लो आसा. ह्या भागांतल्या खंयचोय असो वाडो मेळचो ना ज्या जाग्याचेर म्हज्या 3 म्हयन्यांनी एक फावटी भेट जायना. ज्या दुर्गम भागां भितर फॉरेस्टा कडेन लॉडो पसून घेवन त्या भागांनी पावोवपा खातीर हांवें अनेक वेळा आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांचे वायटपण घेतले आशिल्ले. पूण ते वायटपण घेतला ते आमच्या गरिबांतल्या गरीब लोकांक आनी विखुरलेल्या लोकांक ह्या समाजाक न्याय दिवपा खातीर म्हजें संपूर्ण आयुश्य हांवें वेचलेलें आसा. सकाळ फुडें उठल्या नंतर म्हजे जे ओपीडी सुरू जाता ते रातचे 12-1 हांव हें करता. म्हजें काम करपाची पद्दती तशी आसा. कारण म्हजे जेवणाकय हांव केन्नाय काम घेतलो ना. म्हजें जेवणूय आसा तें डब्यान घेवन हांव गाडयेन प्रवास करता तेन्ना जेवण घेता. सकाळचो ब्रेकफास्ट जातलो किंवा रातचें जेवण हांव 12च्या पयलीं केन्नाय जेवलो ना. कारण 12-1 पर्यंत म्हज्या घरा कडेन आसा. म्हाका अपेक्षा आसा की येणारो जो कोण उमेदवार आसा ताणें त्या पद्दतीन काम केलें जर जायत लोकांचें कल्याण जातलें.